होंडा म्युन्सिपल कावन्सिलान एक ड्रायव्ह सुरू केल्लो आसा. तो ड्रायव्ह आसा ज्यो एबेंडंट गाडयो म्युन्सिपालिटी हद्दीन खंय समज जर अश्यो फुटपाथार किंवां तेंच्या जाग्यार पार्क केल्ल्यो आसा आनी कितलीशीच वर्सां जाली ह्यो गाडयो आसा एबेंडंट आनी तांकां मालक आसा काय ना तें खबर ना आनी ह्यो गाडयो ऑब्स्ट्रक्शन करता दुसऱ्या गाडयांक लागून. म्हणून 27 मेक एक सर्क्युलर काडून म्युन्सिपालिटीन अश्यो ज्यो गाडयो नोटीस जाल्ल्यो आसा तांकां ऑलरेडी नोटीस इश्यू केल्ली आसा तांकां की 15 दिसां भितर सपोज जर हांकां कोणी ओनर आसा जाल्यार ह्यो गाडयो तेंच्यांनी काडच्यो त्या जाग्या वयल्यो जेणे करून मोको स्पेस मेळटलो लोकांक हांगा पार्कींग मेळटलें आनी त्या पद्दतीन जवळ जवळ एक 20 एक गाडयांचेर ऑलरेडी नोटीस तेंच्यांनी मारलेली आसा आनी आतां 15 दीस मुदत तेंची जाल्ली आसा आनी हो ड्रायव्ह आसा ज्यो एबेंडंट गाडयो लिफ्ट करपाक लागून तेंच्यांनी ट्राफीक पुलिसांक ऑलरेडी कळयलें आसा तांकां लॅटरूय केल्लें आसा आनी जेन्ना टोईंग वॅन ही मेळटकूर ह्यो गाडयो परत एकदां सगल्यो एबेंडंटा लोकांनी कोणेंच रिस्पॉन्स करूं ना रिप्लाय करूं ना त्यो गाडयो टो करतले एक कडेन जाग्यार आनी परत एकदां तांकां कस्टमर कोणाक तांकां अपील करतले ना जाल्यार ह्या गाडयांचें ऑक्शन जातलें. ताका लागून सगळ्यांनी म्हाका दिसता लक्ष दिवपाक जाय ज्यो कोणाच्यो गाडयो ज्यो एबेंडंट आसा तेणें आपल्यो गाडयो काडच्यो किंवां थंयचो जाग्या वयल्यान ती काडची कारण ना जाल्यार म्युन्सिपालिटी आनी ट्राफीक पुलीस हेचेर फोंड्या भितर ज्यो म्युन्सिपालिटी एरिया आसा तेजेर एक्शन घेतली आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी लिस्टूय तयार केल्ली आसा. पणजेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक करूं.